इनसायड फोंडा पोल कार्यावळीन तुमकां परत एकदा येवकार. गोंयांत जेन्ना पोर्तुगीजांनी बाटाबाटी सुरू केली तेन्ना आपले देव आनी देवता घेवन तेन्नाच्या लोकांनी अंत्रूज म्हाला कडेन धांव घेतली. ताका लागून अंत्रूज म्हालान आमी पळयता एका फाटोफाट एक सगळ्याच देव आनी देवतांची देवळां आसा. तेन्ना सावन आज मेरेन जनमानसाच्या काळजान हो म्हाल बसला. अंत्रूज म्हालाचो म्हत्वाचो वाठार म्हटल्यार फोंड्या. फोंडेचे लोक खंयच्याय विशयाचेर आपलें मत उक्तावपाक फाटीं फुडें सरना. जशें गोंय तांच्या चित्तान तशें फोंडें तांच्या हृदयान आसता, काळजान आसता. असोच एक फोंडेकार जो फोंडें आपल्या हृदयान घेवन जगता तो म्हणजे हृदयनाथ शिरोडकार. आनी आमी ताका मेळपाक गेले ताच्या घरा खडपा बांद्यार. स्वता घर सारकें आसलें जाल्यार थंय मागीर बाकीचे सगळें सारकें खरें. पूण फोंडेचे आमी पळयलें जे तरेन राजकीय स्थिती चल्ल्या हेवटेंतले मनीस तेवटेन चालूच आसा फाटल्या 5 वर्सांनी. फुडल्या 5 वर्सांनी ते अपेक्षीत आसा. ह्या फाटी बरे भुरगे निवडून येवंक जाय, यूथ निवडून येवंक जाय अशें तरी म्हाजें मत आसा. कारण आमी उडयो खूब पयल्यो आनी जशें राजकारण स्टेटीक बदलता तशें मुन्सिपालिटीक बदलता. म्हणजे चॅरमॅन कितलेशेच चेंज जाले आनी फोंड्याचें एकूण डेव्हलपमेंट जें आसा पळय तें डेव्हलपमेंट जावपाक खूब अडचणी आयल्या. तुमी आतां फोंड्या येतना तुमी पळयलां आसतलें की फोंड्या व्हडलीं व्हडलीं फोंडकुलां मारल्या. सिवरेजचें काम फाटलीं 10 वर्सां चालू आसा, अजून कंप्लीट जायना. फोंडेकारांक वेवस्थीत लायट मेळना, फोंडेकारांक वेवस्थीत उदक मेळना. आमगेर उदक सकाळीं 7 वता ते रातचें 9 येता. सो एक फोंडेकारांचो खुबशे इश्यूज आसा. फोंड्यान इतले सगळे नॅचरल रिसोर्सीस आसा. म्हणजे झऱ्यो जर म्हटल्यो जाल्यार मुन्सिपालिटीन करण्यासारकी कामां जी आसा ती म्हटल्यार झऱ्यो डेवलप करपा जाता. हे सगळे गटर्स जी आसा ती गटर्स केन्नाच निवळ आसना. म्हाज्या सायडीन एक गटर आसा ते केन्नाच निवळ आसना. सो मुन्सिपालिटीचे लोक जे निवडून येता, आतां कॉन्सिलर जे निवडून येता तांचें काम इतलेंच की चॅरमॅन निवडून हाडप आनी मागीर तो सत्ताधारी कोण आसा तेजें पॅनल करप. सो डेवलप करपाक लागून कोण येना. ह्या फाटी आमची अशी इच्छा आसा की बरे लोक निवडून येवचे जे फोंड्याचे बेजिक्स जे आसा नेसेसिटी आसा पळय ते डेवलप करतले अशें इच्छा आसा. खरो हृदयनाथ काँग्रेसीचो वांगडी, पूण हृदयनाथ वाट पळयता तो पक्ष आपले उमेदवार जाहीर करपाची. एक्चुअली लास्ट टायम जरी पळयलें बीजेपीचो वेगळो पॅनल आशिल्लो, रवीचो वेगळो पॅनल आशिल्लो, सद्या प्लस MG वेगळो पॅनल आशिल्लो आनी मागीर बीजेपींतले विथीन बीजेपी एक वेगळे लोक आशिल्ले. सो फाटल्या खेपे जे घडामोडी घडल्यो की रितेशाक उडोवपाक लागून बीजेपीचेच लोक आशिल्ले, ह्यो सगळ्यो विथीन बीजेपी देर इज फायट. बट बाकीचे जे लोक आसा पळय ते अजून एकठांय येना. सो देर शूड बी अ गूड कॉम्पिटिशन. हांगा आमच्या वॉर्डान आमचे हितून रितेश रावता अशें लक्षान येता. प्लस पयलींचो रवीचोच कार्यकर्तो तेगेलो चलो श्रवण रावता आनी केतनाचो एक कॅन्डिडेट आसा सुशांत म्हणून. पळोवंक जाय कोण निवडून येता अशें. यंगेस्ट म्हणटात तो श्रवण आसा. सुशांत लास्ट टायम राविल्लो, दादाच्या गेर सरलेलो. पूण फर्स्ट टायम रितेश हांगा रावता. पण लोकांनी विचार करून मत मारचें अशें म्हाजें. ते कोणाक मत मारचें तें सद्या हांव सांगना कारण अजून पर्यंत कोणें फॉर्म भरूना. पण लोकांनी विचार करून मत मारचें की फक्त थंय चॅरमॅन जावप आनी फुडें आमदारकीक लागून क्लेम करप इतल्या पुरते जर कोणी निवडणुकीक रावता जाल्यार तशा मनशाक मत मारचें न्ही लोकांनी. तो कोणूय आसूं मागीर तो. पूण जेका खरें डेवलपमेंट करूंक जाय आनी आपलें पॉलिटिकल कॅरियर फुडें वेवस्थीत व्हरतलो जाल्यार ताका पयलीं ग्रावंड लेवलाचेर काम करून दाखोवचें पडटलें. अशा लोकांक निवडून हाडचें अशें तरी इच्छा आसा. हें आसा पळय म्युनिसिपल इलेक्शन्स, हातूंत पॉलिटिकल पार्टीज इनवॉल्व जाल्ले आसात. आनी आतां सद्याच्या स्थितीन पळयत जाल्यार वेगवेगळे विशयूय काडटा. सो फोंड्या म्युनिसिपालिटीचे इलेक्शन किंवा सांकळे म्युनिसिपालिटीचे इलेक्शनाचे रिजल्ट्स डू यू थिंक आर रेफरंडम ऑन दी स्टेट गव्हर्मेंट्स परफॉर्मन्स आसूं शकता? थोड्या प्रमाणान आसूंक शकता. पण थोड्या प्रमाणान अशें आसा की लोक जेन्ना म्युनिसिपालिटीक मतां मारता तेन्ना फेस पळोवन कॅन्डिडेटाचो फेस एक तर पळयता किंवा पर्टिक्युलर आमदाराचो फेस पळयतले किंवा थंयचे लिडर जे पॅनल घालता तांचो फेस पळयतले आनी मारतले. चड करून स्टेटीन कितें चलता पळय तेजेर लोक हांगा लक्ष दिवपाना. म्हाज्या लोकांक तर रिक्वेस्ट आसा की एकूण सरकार जे गोंयचें चलता ताजो जर विचार केलो जाल्यार भारतीय जनता पार्टीचे जे जे कॅन्डिडेट आसात तांकां सगळ्यांकूच उडोवचें अशें म्हाजी तरी इच्छा आसा. उडोवचे सामके. बरे भुरगे असले सुद्दां ना. आतां बरे भुरगे जरी असले आनी ते मिंदे असले आनी ते कांय करूं शकना जाल्यार तांकां अर्थ कांय ना न्ही.
तेंच्यांनी परफॉर्मन्स यू आर नॉट दाखोवचो सपोर्टिंग जस्ट यंगस्टर्स यंग असून कोताय ना आनी ना. चेंज केले म्हणटा फाटल्या फावटी यंगस्टर्सांनीच उडक्यो मारलेल्यो. ना तेच सांगता न्ही, म्हणजे पार्टी जशी आसा तशे सकयल्ले लोक आसतले न्ही. पार्टी वयर सारकीच चलना, हांगचे लोक सारके चलना. फोंड्यान जर आमी बीजेपी पळयली जाल्यार बीजेपीन दुफळी आसा. जरी तरी ओपनली ते सांगना जाल्यार आमकां लोकांक खबर आसा दुफळी आसा. डिफीट बीजेपी, कारण हांगा डिफीट करूनच सांगचें पडटलें की इश्यूज तुमी जे स्टेट लेवलाचेर घेता ते गोंयच्या लोकांक पसंत ना. कॅम्पेन करतलो, आर यू गोइंग टू कॅम्पेन? अजून पार्टी लेवलाचेर जर येले जाल्यार हांव कॅम्पेन करतलो. काँग्रेस पार्टी लेवलाचेर कितें आयले करचेशें म्हणून आय वील डू कॅम्पेन. पार्टी लेवलाचेर लायक मायंडेड जर लोक म्हटले आनी आयलंड अजून तसो विशय येवं ना, कारण प्रत्येक जण इंडिपेंडंट रावता. समजा एक तसो पॅनल जाता, लायक मायंडेड येता आनी तातूंत जर पॉलिटिकल पार्टी खंयचीच ना आनी थर्ड फ्रंट म्हणून समजा कितें बरें येता आसत जाल्यार डेफिनेटली आय वील बी विथ दॅट थर्ड फ्रंट. जांच्या काळजांत फोंड्या बसला अशा आनीक लोकांक घेवन आमी तुमच्या मुखार येतले आमच्या कार्यावळीन इनसायड फोंडा पोल्स. तुमी पळयतात गोवा न्यूज हब.